बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 50 वाक्य 9 तावन 11. परजामध्ये तुका हांव वर्गां दितलो सोम्या, राष्ट्रामध्ये तुजी स्तुती गायतलो, कित्याक तुजो मोग मळबा पर्यंत पावता आनी कुपां पर्यंत तुजें विश्वासीपण. उंच मळबा वयर तुजी वडवीक दाखय देवा, सगळे पृथ्वेर परजळूं तुजी महिमा. सर्वेस्परा देवान आमच्या जिणेंत केल्ल्या बरेपणाक अर्गां दिवंक ह्या सकाळीच्या वखदां आमी आयल्या. विशेष रितीन आयच्या दिसा ताणें जेजू क्रिस्त मारिफात आमच्या जिवितांत फाटयलेलो मोग आमी नियाळटा. तर सोमयातय आमचो मोग व्यक्त करच्याक ताका आमच्या मदें स्वागत करया गावून गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोये 23 पेज 31. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवंदारा आराधन तुका. मुंड्या रूपार तू लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. मुंड्या रूपार तू लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कृपेन तू आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. कृपेन तू आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवंदारा आराधन तुका. स्वादीक जेजू तू आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तू आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तू घोळी बरो, तू सामचे जीन येसो एक स्थारो. सोम्या जेजू तू घोळी बरो, तू सामचे जीन येसो एक स्थारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा
आराधन तुका आराधन तुका हालेलुया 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 गाणी उघडा तुका सुमियांचीसो आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फावो भक्ती अमोगान तुका तुमी एकवट केलाय सर्व रीतीने तुझ्या मोगाची रोस भोगोवंक आनी त्या मोगान वाडोवंक आमकां तुवें फावो केलाय सर्व रीतीने अपरिमीत मोगान वेंगून सगळे आमचे उणेपण लेखीन आसतना सर्व रीतीने तुजो आशीर्वाद पाठयलाय तुज्या मोगाचे प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत आमची जिणे जिवंक फावो केलाय बऱ्या भलायकेंत आमकां दवरलाय सर्व रितीचो आशीर्वाद आमच्या कुटुंबाचेर तुवें घालाय सगळ्या संगतींनी आमकां तुज्या बेसामानी भरून आमची जिणे तुका मानतात असली जावन जियोंक अवकाश दिलाय उणेपण आमचे बक्षलाय आनी सर्व रीतीने तुजो आदार दिलाय हालेलुया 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 बापाच्या अपरिमीत मोगान बरोवन ह्या संवसारांत जियेतल्या आमकां त्या अपरिमीत मोगाची रूच दिलेल्या मोगाळा जेजो तुका जावर्ग आनी होगळाप दैवीक सत्तेन बरोवन दैवीक जाणवायेन आमकां सर्ग राजाची वारेसदारां जावंक तुवें आदार दिलाय जिणे पैन सोबीत रितीन तुवें दाखयलेल्या वाटेन चमकोवच्याक हांव तुमचे सोवें सदांच आसा म्हणल्या उतरांनी तुज्या हाजीरपणाची बासवणी तुवें आमकां दिल्याय जिवितांत तिरस्कार लाभलेल्या परजेक पिडे वरवीं नालिसाया वरवीं कुटुंबांनी सांडलेल्या मोग दिवंक निराकरशिल्ल्या लोकांक तुवें सांगात हाडून बरेपण दिवन गूण करून तांकां मोगान वेंगचो सोडवणदार तूं जालोय तुज्या विशेष सक्तेन आनी आशिर्वादान दयाळायन आनी कणवळायन बरोवन सगळ्या मनशा कुळाक तो बाप मोग करता तो बाप सदांच दयाळायेची करणी दाखोवन दिता उणेपणांतलें बक्षिता आनी सदांच ताच्या परिमीत मोगान वेंगता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपान जिवचें भाग लाभलेल्या आमी त्या प्रमाणे जियेनातलेल्या वेळार सयत तुवें आमकां तुज्या कळमीत नातलेल्या मोगान वेंगलें तुजो मोग कसलीच गडमीत नातलोलो खंयचीय शर्तां मानवा नातलोलो फुंक्याक दिलोलो मोग म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें विशेष रितीन मनशा कुळाची पर्वा करन नासाच्या वाटेक समकोवच्या मनशा कुळाक तुज्या मोगा मारिफात बापाची दयाळाय आनी उदारपण तुवें दाखोवन दिलें हर एक रितीन तुजो आदार सोदतेल्यांक निराश्रितांक बेजारायन भरलेल्यांक संवसारी संगतींनी अडचलेल्यांक संवसारांत आपली जिणी कश्टांची जावन मुखार समकतेल्यांक तूं एक मोगा बरीत बरवशा किर्ण जालोय जो अंसोवांचेला अध्याय 15 वाक्य 12 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 12 हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय वैसोमिया तुज्या मोगाक सरी जाल्ली जिणी जियेल्ल्यांत आनी तो मोग परगट केल्ल्यांत मात्र तुज्या अपरिमीत मोगाची संपूर्णता आठापून आसा म्हणलें तुवें स्पश्ट केलां सोमिया
हो तुझो मोग तुझ्या शिसांक मात्र न्हय, तुजो पाटलाव करनायलेल्या हर एका लोकांक, जो तुजे थंय बरेपण पळोवंक शकलो, जो तुजे थंय आपणाची जिणी बदलाता, परिवर्तीत जाता, बरी जाता, संतोषाची जाता, दादोसकायची जाता म्हण चिंतलेल्या हर एका लोकांक, तुझ्या शिकवण्या मारिफात आपल्या जिणेक लिसांव लाभता म्हणल्या बरवशान आयलेल्या हर एका लोकांक तुवें त्या मोगाचेर रूच दिली, त्या मोगान वेंगले, त्या मोगान तो सर्गींचो बाप सगळ्यांक मोग करता, राखून व्हरता, एकवट आयता, लागीं हाडता आनी सर्व रितींनी मनशा जिणेंतलें उणेपण बोगसून सर्गींच्या राज्याची वारेसदारां करता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. मोगळा सुमया हे वर्तें उदारपणाचें देणें आमच्या जिवितांत लाभलेलें आसता सदांच ते सांबाळूंक हांव आशेतां. ह्या सकाळींच्या वक्तां तुझे समकार तुझे आराधन करून हांव आसां तर हे तुज्या मोगाचें उदार देणें, तुजे तावन लाभलेलें बरेपण, तुजे तावन लाभलेली सगळी सकत, तुजे तावन म्हज्या हर एका दिसाची योजना यशस्वी जालेली, समाधानाची जालेली, दादोसकायची जालेलें हो चिंताप म्हज्या जिवितांत तुवें प्रगट केलेलो मोग नियाळूंक कारण जाता. सोमया आज तुज्या मोगान प्रेरीत जावन परत मनशा जिणेचें उणेपण म्हज्या जिणेंत करची चूक नियाळतना सबार रितींनी ह्या मोगान जियोंक चुकलेलें म्हाका उगडास येता. सोमया विविध कालेतीचे, विविध तालेंतांनी भरलेले, विविध मनोभावांनी आवरत जाल्ल्या आपोस्तलांच्या जिणेंत तुज्या मोगाचें बी तुवें ओंपलें. सबार रितींनी एकामेका थंय तर्क करन मनस्ताप जातना आपणा मदें कोण व्हड, कोणाक चड आनी चड तुवें होगळसी जाय म्हणलें संवसारी जिणेचें आनी चालीचें चिंताप बळवंत करता आसतना तुजो मोग तुवें तांकां वांटून दिलोय आनी तुज्या मुखार सगळे समान हर एक रितीन खंयच्याच गडमीत नासलेल्या त्या परिदेन तुजो मोग वांटून दिताय. तुज्या मोगाचे वारेसदार जावंक हर एकल्याक साध्य आसा, हर एकली तुजे मुखार समान जावन आसात म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. कुर्साचे मरण पर्यंत हर एका आपोस्तला थंय तुवें कळमेत नासलेलो मोग दाखयलोय. त्या मोगाक चिडकोन आसलेलें बोगसाणें तुवें कुर्सार तुजो प्राण सोडताना सयत दाखोवन दिलें. मोगळा सोमया आज ह्या आराधन करता आसतना ह्या तुज्या मोगाची गुंडाय उबाराय हांव नियाळता आसतना हर एक रितीन तुज्या मोगान जियोंक हांव आशेतां. सोमया सर्व तुज्या संवसारी मिसावाच्या गडितांनी तुवें पाठयलेल्या मोगांत देवाच्या अपरिमीत मोगाचें प्रतिरूप दिसून येतालें आनी ह्या द्वारी बापाचो अपरिमीत मोग केदींच खंयच्याच संगती मुखार सलवना बगार तो मोग सदांच जैतेवंत जाता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. आज कीर्तनकाराची उतरां नियाळता आसतना कीर्तन 50:7 वाक्य 7 तावन 8
Psalm 57 verses 7 and 8. मुझे काळीज तयार आसा सर्वेस्परा, मुझे काळीज तयार आसा. गितां गावन तुका वाखाणूंक तयार जाला. उठ म्हज्या आत्म्या जागो जा, भियोलविण्यानो जागी जाया. वय फांत्याक हांव उठयता. वय सोमया फांत्या परार उठोवन म्हज्या जिणयेंत तुवें केल्ल्या बरेपणाक दिनवास पाठोवंक हें आराधन करूंक हांव आयला. दिसपडतें केल्ल्या त्या आराधनाद्वारी म्हजी जिणी बरी जाल्या. म्हज्या जिणयेंत म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांच्या जिवितांत तो मोग लाभला. सगळीं कामां समाधानेन संतोषान करूंक आमकां साध्य जाला. जिणयेंत चूक केल्ल्या वेळार ती चूक मतीक हाडन तुका समर्पण दिवंक म्हाका अवकाश लाभला. आज हे आराधन करता आसतना म्हजें काळीज हांवें तयार केलां सोमया. गितां गावन तुका वाखाणचे बराबर तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक हांव आशेतां सोमया. त्या मोगान तुवें तुजें संवसारी मिसांव केलें. त्या मोगांत तुवें विश्वासीपणान बापाची कुशी पाळ्ळी. आनी त्या मोगांत तुवें जैते वत जावंक साध्य आसा. आनी सर्वांक तो मोग तृप्ती दादोसकाय दिता. जिणी यशस्वीची करता म्हणलें स्पश्ट केलें. ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव तुका समर्पितां सोमया. तुवें म्हाका एक इश्टा बरी लेखून खरी अस्मिताय म्हज्या क्रिस्ती जिणयेंत दिल्याय. म्हाका तुज्या गोपान तुवें आरावन धरलाय. त्या वेगेंत तूं म्हज्या आयच्या दिसाच्या सगळ्या कामांनी म्हाका आरावन धर. तुजी कृपा म्हाका पाठय आनी तुज्या दैवीक सक्तेन म्हाका भर. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या वक्ता आमच्या जिणयेचें समर्पण आमी करया. विशेश रितीन आमच्या जिवितांत मोग पाठयिल्लो जेजू आमचे समकार आसा. आमकां तो आशिर्वादीत करता. आमच्या जिणयेंत ताच्या मोगान भरोवन त्या मोगाचें प्रतिरूप जावंक तो आपोवणें दिता. हर एक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांच्या जिवितांत एकामेका संगी भाव बांधवपणाच्या स्पिरितान जियेत आसतना तो मोग व्यक्त करूंक, त्या मोगान जियोंक, त्या मोगान आनी एकल्याक स्विकार करूंक तो आपयता. त्या मोगाक कसलेच गडमीत ना. खंयच्याय रितीनी नियम आमी घालूंक शकना म्हणलें तो स्पश्ट करता. त्या खातीर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्या जिणयेचें समर्पण आमी करया आनी गावया गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोई 26 पेज 122. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तूं सेकलो सोम्या दिलवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तूं सेकलो सोम्या दिलवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारकें पेल्या थंय देखता.
संसार म्हाका कांयच नाका तूं एकलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता संसार म्हाका कांयच नाका तूं एकलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजे सुपासोर असलाय म्हाका मेळच्याक दीस सर्गार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजे सुपासोर असलाय म्हाका मेळच्या येदी सर्गार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो मनशा रूप घेवन संवसार जियेलो हुंड्या रुपार कांतू जालोय कुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो हुंड्या रुपार कांतू जालोय कुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आतां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता एन्सेल डिसोजा शारजा सिल्वेस्टर कोलासो अहमदाबाद स्टीवन डिसोजा चिकागो टायसन टेल्लिस कारकळ रेनोल्ड मोट्स रोड्रिगस सावंतवाडी विल्फी कॉर्डेल टावन ह्या आमच्या भाव भयणींक जल्मा दिसाचे उल्हास आमी पाठयता हांव तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दिता विन्सेंट 26th वेडिंग एनिवर्सरी सायमन एंड मॉली वास कुडूर जिवितांत लाभलेल्या सबार आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दितात घर बांदप जावन 20 आनी 1 वर्सां संपलेल्या वक्ता अर्गां बलिदान भेटयतात वेरोनिका टेल्लिस कारकळ टावन सर्व आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दिता विन्सेंट आनी कुटुंब देवाक अर्गां दिता डिसोजा कुटुंब पक्षिकेरे टावन देवाक अर्गां दिता आपेस डिसोजा कुंदापूर टावन देवाक अर्गां दिता मीरा सायरा डायना डिसोजा ब्रह्मावर टावन जेजूच्या आनी मोरयेमायेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता जानेट पालामितम देवाक आनी सर्व सांतां भक्तांक सर्वांच वडव्यांच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रॉबर्ट थॉमस लोबो सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता आयरीन पिंटो कारकळ जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आपली गरज उसारता बऱ्या भलायके पासत ग्लॅडिस डिसोजा गोवा बऱ्या भलायके पासत फादर रेमी कार्डोजा आपल्या परीक्षेच्या प्रत्येक इराद्या पासत परीक्षा यशस्वी जावचे पासत कॅरल डिसोजा बेळमान टावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत मायकल डिसोजा आनी कुटुंब जप्पिना मोगारू बऱ्या भलायके पासत एस्टन डिसोजा पक्षिकेरे एक बरी सैरीक मेळच्या पासत शानियोला लुईस कल्याणपूर आपल्या शिकपा पासत आनी बऱ्या भलायके पासत रिना डायस केजी रोड नजरेत कुटुंबाच्या सर्व बरेपणा पासत जेनिफर जॉयस्टन आनी हेलेन हांचे काजराचें कार्य बऱ्यान जावचें पासत आदार मागता जेनिफर तशेंच आपल्या कुटुंबाच्या सगळ्यांच्या जिवितांत बायोप्सी रिपोर्ट नेगेटिव्ह येवचे पासत देवाचो आदार मागता अनिता ह्या सबार इराद्या संगी आमचे इरादे
सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी भेटोवन दिवया. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशव मागताव. 10th month मायंड मास सोल ऑफ आल्बन नॉर्बर्ट फेर्नांडीस, सोल ऑफ चार्ल्स मस्करेनस बारकोर, आपल्या कुटुंबाच्या अंतरलेल्या कुटुंबाच्या सणांच्या दुसऱ्या वर्साच्या वार्षिक उडासा पसोत ससनाचो विशव तांकां मागोवन देवाच्या त्या सक्तीची वर्णन करता मरिना डिसोजा. तशेंच सोल ऑफ ग्रेगरी डिसोजा बेल्मन, सोल ऑफ क्रिस्टी डिसोजा, फॉर ऑल सोल्स लविना डिसोजा, फॉर द सोल ऑफ मार्सेल वास ताणे, फॉर द सोल ऑफ फिलोमिना डिसोजा, फॉर द सोल ऑफ जीवन टेल्लीस ताच्या जल्मदिसाच्या उडासा संदर्भी, सोल ऑफ मेरी मोटेस मानियेकर सावंतवाडी, सोल ऑफ मार्क पीटर लुईस 3rd month माइंड मास ताने, फॉर द सोल ऑफ थॉमस पियाद मस्करेनस मलाड ईस्ट, फॉर ऑल सोल्स इन पर्गेटरी बाय सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशव मागता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचे म्हणलें समजून सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमी दिमी मोडया. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव अविल मॅनेजर्स. हांव शंकरपुरा पांगला पिरगेजी जावन आयला. हांव जेजू क्रिस्ताक देवा पयले सुवातेर अर्घ दिता आमकां बरी भलायकी फावो कर दिल्ल्याक. कित्याक म्हळ्यार हांव 6 वर्सां जावन 8 वर्सां जालीं आमी परगांवान आसला. हांव ऑस्ट्रेलिया आसलो, हांव आनी म्हजे मिसस. आमकां येवंक जावना कित्याक म्हळ्यार आमी एप्लाय केल्लें विजा खातीर, आमकां परमनंट रेसिडेन्सी मेळूंक ना. ताच्या उपरांत मदें कोवीड आयलें, ताच्या उपरांत परतून डिले जालें. मस्त वर्सां आमी थंयच प्रॉब्लमार पडलो. आमचें सगळें काम थंयच डिले जावन थंयच रावलें. जाल्यारय हांव एक वृत्तेंत हेड शेफ जावन आसा. म्हाका मिसाक वचोंक की थोडे पडचे वेळ मेळना, जाल्यारय हांव घरा आसतना कितलें काम जाल्यार राती येवन थोडे पडचे दिंबेर पडून जेजू क्रिस्ता लागीं हांव मागता. थोडे पडचे रेत आयकता. हांव सगळें कितें मागूंक आसा हांव सगळें मागता आनी आमकां बरी भलायकी फावो करून दिला. जाल्यार आमी पयले गेल्ल्या दिसा जावन आज पर्यंत एक कश्ट म्हणलें चुकोवनात. सगळे कश्ट आयल्या ताच्या मदेंय आमकां जेजू क्रिस्तान आमचे हात सोडून घालूं ना. कड्याचे घडयेर आमकां बऱ्या तरेन आमकां परमनंट रेसिडेन्सी फावो करून दिली देवान. आनी आमकां गांवाक येवन पोरस 1 म्हयनो पयले 1.5 म्हयनो जालो काद्राच्या साक्रामेंताच्या एकवटान बागांत आमकां एकवटीत केल्ल्या देवाक अर्घा होगलाप दिता आनी सर बरें मागता. अर्घा तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव डोरा. हांव मियार फिरगजीची. हांव म्हज्या नातीची साक्ष दिवंक हांव अपेक्षिता. म्हजें नात एक 5 वर्सां 5.5 वर्सांचें. ताका दोळ्यांक दिश्टी लेवणी आसली. ते स्पेक्स 2 कालाव येताले पूण ताका मस्त अडकळ जाताली स्पेक्स दवरतना. तशें हांव सदांच ताका मागतेलें विदावट स्पेक्स नासतना ताची दिश्ट ताका पाटी मेळोवन दी म्हूण. पोर टेस्ट करतना ताका दिश्ट नॉर्मल जाल्या. देवाक जावं अर्घा आनी महिमा ससनाच्या ससनांक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसरी टेस्टमनी म्हज्या जावयांची. म्हज्या जावयांक रेसिडेन्स मारूंक कुवेट गेल्लो. 8 दीस जाल्यार ताचे रेसिडेन्स जावना. म्हयनो गेलो जाल्यार रेसिडेन्स जावना. पूण हांव सदांच मागतेली मनशांक तें असाध्य पूण देवाक सर संगती साध्य. ह्या उतराचे वेळ भरवसो दवरला. रात आनी दीस हांव मिडनायट प्रे करून मागतेली. सडन ताचे रेसिडेन्स जालो आनी बऱ्या भशेन तो गांवाक येवन पावलो. इतले व्हडले अजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. पहिले म्हजी इल्ली जोरान सांगताय की ओके. पहिले म्हजी साक्षीता.
मार्चच्या 3 तारखेला तुझे नाव सांगले की तुझे नाव आणि गाव सांग. हांव पेरमानूर पिरगेचीची मार्चच्या 3 तारखेर हांव आल्तार पुसूक म्हणून वयर सोडले. इल्लेशे तितले वयर काय ना, इल्लेशी वयर आसली. थंय ताण चायार दवरले हांवें. ते चायार पुसून अशें देवंक ताणा पार्टी जावन कितले पार्टी जाल्या म्हणून गोत्तू ना, तितले पार्टी जावन फोडल्या. जाल्यार म्हाका काय मार जावन हांवें म्हळें जेजू तुजी आल्तार पुसतना तूं म्हाका अशें जालें की हांव मिसाक वचना म्हळें. 2 मिनटांनी बायसन मिसा गेली 11 वरांच्या तोक्कोट. मागीर फंक्शनाक गेले ते दीस देवाक जावं अर्गा. आनी म्हज्या पुताची साक्स तो कोवीड टायमार भायर केल्लो. थंय ताच्या सांगात आल्यांक कोवीड आसलें जाल्यार देवान ताका राखलां. मागीर एक फावटी ताप आयलो ताका, तांतूय ताका राखलां. आनी ताचें एक बॅग भायर पडलें फ्लायटार येताना, तेंय मेळ्ळां. देवाक अर्गा. आनी आमच्या पेट्याचो एक काण सुजलो तोय बरो जाला आनी इल्लोसो आसा. देवाक जावं अर्गा. कोटी कोटी अर्गा. अर्गा तुका समिया जेजू. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. हांव बेळमांतो नॅन्सी उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्स दिवंक हांव आयल्या. गेले त्या नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत म्हज्या पुताक निमोनिया जालें लंग्सांत. सुमार एक 3-4 दीस जावन तो घरा ताप येताले. हांवें ताका पाटी केलें म्हळ्यार डॉक्टरान वखद काडून घेवन हेचेर गूण जातले रे पुता अशें म्हणून हांव पाटी करताली. पूण तोतू म्हाका म्हणलो मम्मा म्हाका मस्तू भोंग जाता उस्वास काडूंक वतो. हांव येतांत डॉक्टर लागीं वता अशें म्हणून बापाय सांगाता गेलो. थंय आस्पत्री पावतानांत डॉक्टरान ताका ताचें ऑक्सिजन लेवल पळयताना 76 आसलें. कुडले ताका आस्पत्रेंत एडमीट केलें आनी ऑक्सिजन लेवल ताका सोडयलें. आनी ताका मस्त भोंग जातालें. एक लागीं आमी 3 हप्ते आस्पत्रेंत आसल्या. थंय कुशिनींत इगज बेसपाचें इगज आहलें. थंय तेंच्या पात्रापाक रोणी पात्रापाक हांवें उलो केलो, कॉन्टेक्ट केलें आनी तो येवन ताका तेल आयलें आनी मागणी केलें आनी तो कुमसारी जालो थंयच. मागीर फादर अब्राहमाकय हांवें मागणी विचारलें. फादर अब्राहम तोय थंय आयलो आनी म्हज्या पुता खातीर मागलें आनी बरें म्हणल्यार बरी 3 हप्त्या नंतर चेडो म्हजो मस्त बरो जालो. तो हांगा आयलो अर्गां दिवंक आयलो. हांवें देवा कडेन मागलें हांव म्हजो पूत बरो जाल्यार कंप्लीट बरो जाल्यार हांव हांगा येता अशें म्हणून साक्स दिवंक येता म्हणलें. अशें आज हांवें रजा घालून तशी साक्स दिवंक म्हणून हांव आयल्या. देवान म्हाका वर्तें बरें म्हणजे पुताक बरें केलें. आज तो घरांत तो काम करता. देवा जावं अर्गां आनी होगळाप. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेसिंता ग्रासिया डिसिल्वा आंजलोरची. म्हज्या जिवितांत जायते कश्ट आयले, जायती पिडा म्हाका आशिल्ली. पूण एक उतर त्या उतरा वरवीं देवाच्या उतरान हांव बरी जाल्या. आज एक म्हणजे आदल्या वर्सा ह्या वेळार म्हज्या न्हवऱ्याक लिंफ नॉड इन्फेक्शन जाल्लें. ताच्या व्हडलो गुळो सुद्दां ताच्या ताळ्यान हांगा आसलो. डाक्टरांनी म्हणून ताचें ऑपरेशन जायचें म्हूण सांगून हांवें सगळ्यांनी मागून सांगलें, हांगाय सांगिल्लें. पूण ताचें तें फळ सुय घालून पळयतना तें नेगेटीव आयलें आनी डाक्टर म्हणलो आनी एक 15 दीस सोडून पळया उपरांत ऑपरेशन करया म्हणून. पूण 15 दिसान तो पुरतो बरो जालो. त्या खातीर हांव दुनिया देवाक अर्गां दितां. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. आनी तशेंच म्हाका लिवर एनलार्ज जालां, इन्फेक्शन आशिल्लें. जायत्या नमण्याचें म्हाका म्हजे टेस्ट जाले. स्कोपी हें तें सगळें केलें. उपरांत पळयतना खंयचें ना पुराय वखदान बरें जालें. आतां त्या लिवराचे पिडेन मस्त बरी आसा. आनी हांगासर जायते वर्टिगो प्रॉब्लेम जालो. हांव कितले कशें आज सकाळीं म्हाका तकली गुंतयली आनी पुरा आनी चलोवंक जायनातलें लगतली हांव. आनी इतले दिसान वखद केलें तें गूण जायना. 4 दिसान वखद तें सोडून सोडलें. नाका म्हजो जेजू म्हाका बरो करतलो म्हूण सांगून आज हांव हांगासर पावल्या. आतां हांव सकाळीं तावन पळयता म्हाका तकली घोळ ना आनी म्हाका हांव व्हरता बरोसो म्हाका देवाचें आसा. जेजूस म्हजो गूण करणार. ताच्या गायांनी हांव बरी जालें म्हणल्या खातीर हांव देवाक आज अर्गां दिता आनी म्हणटा अर्गां जेजू होगळाप जेजू महिमा जेजू. Thank you, Lord. Hallelujah. तशें म्हज्या पुताक काजार जावन 6 वर्सां जालीं भुरगें नातिल्लीं.
हांव मस्त जायते मागतली भुरगो म्हजो पूत म्हजेर झगडटलो मम्मी हांव पस्केंगाण येता पस्केंगाण पूण हांव ताका सोडनातलें ना पुता तुका खंडी जावन भुरगें जातेलें भरोसो दवर देवाचेर हांव मागता आमचे मागणें निर्पोळ जायना म्हणून आज म्हज्या पुताक एक चेरको जावन परवा मेळचे 11 तारखेक ताका 1 वर्स जाता आनी तो चेरको इतलो सुडसुडीत आसा जेजूच्या मोगान तो भरला म्हणत कित्याक जेजू स्वता तो सगळ्यांनी खंय गेल्यार आल तारीख तो पळयता परवा मेळचे 11 तारखेक त्या चेरक्याक म्हणजे 1 वर्स जाता त्या खातीर दुनिया देवाक हांव अर्घ आनी वगडाप दिता आनी तशेंच आनी एक पूत आसा ताचेय खाजो जावन परवा 7 जातात आनी ताकाय देव बेगीनच एक भुरगो फावो तांच्या मोगाचे फळ जावन तांकांय तांच्या जिवितान एक भुरग्याच्या देणे दितलो म्हणून वर्त भरवसो दवरून आज हांगासर मागूंक जाय गीत नंबर ये 9 येता सोम्या मंदिरान गावनोवी गीता अर्गांदी तुका आमी हरसिता तूं आमचो आदर सर्वांचो तुजे लागीं येता तूं आमचो आसरो तूं आमचो बोजवान काळोख धांवडावचो विघ्नान वारांनी आमकां सांबाळचो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन सोमी ह्या संवसारी तो बापाचो अपरिमीत मोग परगट करूंक आयलो आनी त्या मोगान सोम्या जेजून आपलें मिसांव केलें आनी त्याच मोगाक एकवटून रावूंक आमकां ताणें आपोवणें दिलां तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन बापाच्या त्या अपरिमीत मोगा खातीर आमी अर्गां दिवया जायते फावटी ह्या मोगान जियोंक पेल्यातय तो मोग परगट करूंक सुकलेल्या पासो देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बगे सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर Krista kakut कर Krista kakut कर सोमिया kakut कर सोमिया kakut कर प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा पास्काच्या गुटान वांटो घेतिल्ल्यांक सोबतात असले आमचें जिवीत जायशें कर आनी संतोषान आमी संभ्रमतांव त्या गुटा वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सोडवण फावो जावं दी आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता निराचवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वचप तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगाड्यांनी
सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी वेंचून काडले आनी पावल आनी बर्नाबास सांगता तांकां अंतियोखाक धाडचें म्हूण थारायलें. उपरांत भावां मदें मुखेल म्हूण नांवाडलेल्या दोगांक बारसब्बास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी वेंचून काडलें. तांचे मुखांत्र हें पत्र तांणी पाठयलें. धर्मदूत आनी मलगाडे तुमचे भाऊ अंतियोखांतल्या सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा. आमचे मदल्या थोड्यांनी आपले शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुस्पडायल्यान म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगता मेळोन थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण वेंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नाबासा आनी पावला सांगता तुमचे सरची तांकां धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला. पावल आनी बार्नाबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास हे आमी बरपेनिशी घाल्ली 30 नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. बोंब्याक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये. रगत असलेलें वा गुमटी चिडून मारलेल्याचें मांसी खायनाये आनी वेबिचार सुकयजे. ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचेर दुसरें कसलेंच वजें घालचें न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतींत तुमी अलग रावशा जाल्यार सगळें तुमच्या बऱ्याक पडटलें. आदेवस. अशें ते प्रतिनिधी अंतियोखाक गेले आनी थंय आख्या भावार्थ्यांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें. देवाचें उतार हें. देवाचे बडोपकार. श्लोक. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वखणटलो. परजे मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वखणटलो. म्हजें काळीज तयार आसा सर्वेस्परा, म्हजें काळीज तयार आसा. गितांक हांव तुका वखाणूंक तयार जालां. ओट म्हज्या आत्म्या जागो जा. वियोल विन्यानो जागी जाया. वय फांत्याक हांव उठयतां. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वखणटलो. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वखणटलो. राष्ट्रा मदें तुका हरसितलो. कित्याक मळबा तितलो उंच तुजो मोग. खुपा पर्यान पावता तुजें विश्वासीपण. देवा ऊट आनी अंतराळा वयर उबो जा. सगळे पृथ्वीमेर फांको तुजी महिमा. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वखणटलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुमकां हांव इश्ट म्हणटा सोमी. कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, हो म्हजो उपादेस. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीजे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फर्मायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां चाकर म्हणना, कित्याक चाकराक आपलो धणी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिवचे, उरचें तसलें फळ दिवचें म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेस. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता.
पुनर्जिवंत क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनां आनी भयणीनो आमी आयकलेले वांजेलाचे वाचप विशेष रितीन सोमिया जेजूच्या मिसा वासो इरादो प्रगट करता. पयल्या सुवातेर थंयसर वर्णन जाला बापाच्या मोगाचे. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जय म्हणलें स्पश्ट करून जेजू ताच्या जिवितांत बापाचो मोग प्रगट जालेले आनी त्या मोगाक सरी जावन तो मोग संवसारांत दाखयलेले जिवीत नियाळोंक उलो दिता आनी त्या बराबर त्या मोगाक संपूर्णता दिवच्याक आमी त्या मोगाचे साक्षी जावन जिवंक उलो दिता. दुसऱ्यान तो थंयसर सांगता ह्या फुडां हांव तुमकां चाकर म्हणना इश्ट म्हण आपयता म्हण तो स्पश्ट करता. कित्याक इश्ट म्हण तो म्हणटा? जर तर इश्टागतीच्या विशयांत आमी नियाळ केलो जाल्यार दोगांय इश्टां मदें जर तर बरी सळावळ आसा, बरो संबंध थंयसर आसा, एकामेकाचे हर एक संगती थंयसर ते दोगी इश्ट वांटून घेतात. कितेंच लिपोवन दवरिनात बगार आपणाक हो इश्ट सदांच बरवशाचो जावन आसा. ताचेर पातयेणी दवरून हांवें म्हजी जिणी जियेत कितेंय म्हजे संगती आसा त्यो सांगयेत म्हणलें चिंताप आठवून जिणे जिवंक कारण जाता. तशें जेजू आमचे संगी त्या खऱ्या संबंधान जिवंक आशिल्लो हर एक रितीन जें कितें सर्गराजाची सता आसात व्हडा पातयेणेन आमचेर बरवसो दवरन आमी त्या संगतींनी एकवटीत जातले म्हणल्या आशेन ताणें आमचे संगी तो संबंध दवरला. तिसऱ्यान हांवें तुमकां विंचून काडलां म्हणलें हर एक रितीन तो स्पश्ट करता. ताणें आमकां हर एक रितीन आमच्या जिवितांत नेमल्यांत हर एक रितीन ताचो इरादो संपूर्ण करचे खातीर त्या बापाची खुशी करचे खातीर ताणें आमकां विंचल्यांत. खंयचेंच लेखाक धरिनासतना खंयच्याय रितीनी आमच्या जिवितांत आसलें उणेंपण उखल धरनासतना सर्व रितीनी आसा तशें आमकां ताणें विंचल्यांत आनी ताज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जिवंक उलो दिला. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमच्या जिणेंत सदांच एका इश्टा बरी खऱ्या संबंधान जेजूतावन लाभचें सगळें बरेंपण घेवन आमची जिणी भावार्थाची करया. खरी एक रितीन ताणें विंचलेलो सो इरादो आमच्या जिविताच्या चाली मुखांत संपूर्णतेक हाडया. आमेन. गीत नंबर C37 C37. हुंड्या बायनाच्या बलिदाना स्वीकार कर आमकां तुज्या भुरग्यांक स्थिरा सारला बय आमच्या भावार्थां तुझ्या पुता जेजू साक्षी जावच्या सर्वोस आमचे मोगाळ बापा कानीक जावून तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजें बेसा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या राख्या पयसच्या दवास सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही दिणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमची काळ जावं बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो.
विबाडलेलो संसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार परला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमयन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो सौदाव आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस्तू धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये संगाती भगेवन सुजेती सोपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसपीडी मार्तिरां संगता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानात रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती आपलो मोग परगट करून आम्हा सर्वांक देवात एकवटायलेली ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका फवना तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची करून ससनाच्या जिवितांत सांबाळूं गीत नंबर E20 E20 काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गा दिता सोमी देव मोजो सडबोंदार मोजो आयलाय मुझे घरी जावन सैरो पातकी हांव तरी इश जालाय मुजो तुजे तसलो मेळसो ना दुसरो प्रार्थुया प्रितीच्या बापा या संस्कारांत आमी जेजूचे मासरगत घेतला ताणे आपल्या उगडासाक हे संस्कारलेले जेवण आमी घेवचे म्हूण फरमायले ह्या पोषणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खलतेपणी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वसोनियात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मन गीत नंबर E14 E14 भावा बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावोडता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता तूं म्हजें जिवी तूं जिवनपण तुजे थंय सोमिया हांव संप तूं म्हजें सर्व तूं म्हजें सर कर म्हजें काळी तुजें घर भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावोडता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता मोगाळ पुता सोवे हांव मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.